नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, सध्या ज्या गजाली वयल्यान सगळ्यांत मोठो बोवाळ चालू आसा तें 39A आनी 17(2) ही जी सॅक्शनां TCPची आनी जाका एमेंडमेंट ह्या सरकारान हाडिल्लो पयलीं, ताचो फायदो ताचे बेनिफिशरी कोण असो प्रश्न आतां उपस्थित जावपाक लागला. जी सॅक्शनां जाचे एमेंडमेंट जाले म्हणजे दुरुस्ती जाल्यो विधानसभेंत, खरें म्हणल्यार ह्यो दुरुस्ती जमीन राखपा खातीर, जमनीची कन्वर्शनां राखपा खातीर, दोंगर राखपा खातीर आनी बाकीचे ओवरऑल गोंय राखपा खातीर आसपाक जाय आशिल्ले. पण हे एमेंडमेंट गोंय विकपा खातीर जाल्या काय कितें असो प्रश्न जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें केला. इश्टानो, एक वादळ त्या निमतान आतां सुरू जालां. हें वादळ कमी हातून ताची गती कमी आशिल्ली, ताची एकूण जो व्याप कमी आशिल्लो, पूण आजच्या परिस्थितीन जर पळयलें जाल्यार हें वादळ हळू हळू एक अक्राळ विक्राळ अशें रूप घेवपाक लागलां. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. हें वादळ कोणा ना कोणाक आड घालूनच फुडें वतलें अशें आतां दिसता. सत्ताधारी लोकांनी ज्या तरेन दुडगूस घालप फाटल्या कांय वर्सां सावन आनी फाटल्या 3-4 वर्सांत 5 वर्सांत ज्या तरेन गोंयचें ओवरऑल जें अस्तित्व आसा, गोंयची जी आयडेंटिटी आसा, गोंयची अस्मिता आसा, गोंयकारपण आसा, जमनी आसा, जागे आसा, गांव आसा, हें सगळें सिस्टमॅटीक ज्या लोकांनी काबार जावपा खातीर हातभार लायला ताचे सगळे जे खापर आसा ते ह्या सरकाराचेर आसा. जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें निकतीच गोंयच्या वरिश्ठ संपादकांक म्हणजे संपादकांक, पत्रकारांक खातीर एक डिनर होस्ट केल्लो. खरें म्हणल्यार हो डिनर चर्चे खातीर आशिल्लो की हाव टू गो अबावट इट. हें जें आंदोलन किंवा ही जी चळवळ आसा ती कशी फुडें व्हरप, ताचें स्वरूप कितें आसतलें. तातूंत चार्टर्ड पयलींच तयार जाल्यार चार्टर्ड ऑफ डिमांड्स जाका म्हणटा ते 10 कलमी चार्टर्ड ऑफ डिमांड्स तयार जाल्या. तातूंत कितें कितें आसा ताजीच एक चर्चा ह्या पयलीं जाल्या. पूण खुबश्यो गोश्टी अश्यो रावून उरल्या. ज्यो गजाली रावून गेल्या त्यो कितें, ज्यो आनी जावपाक जाय त्यो कितें, आनी कशे तरेन ही चळवळ वाडपाक शकता, फुडें वचपाक शकता, गोंयभर ती पसरूंक शकता, हाजी चर्चा, हाजो उहापोह जाका आमी म्हणटा तो करपा खातीर ही एक गेट टुगेदर अशें स्वरुपान आशिल्लें. खुबशे संपादक आशिल्ले. खुबश्या जाणांनी आपापलीं मतां मांडलीं आनी जे कितें कमतरता आशिल्ल्यो त्योय दाखोवन दिल्यो. जस्टीस फर्दीन रिबेलो हे तशे आयडिया आनी बाकीचे जे कितें गजाली आसा, सजेशन्स ताका ओपन आसा. तांचे जे वांगडी आसा तेवूय ओपन आसा. आनी चर्चेंतल्यान जो एक सादारण एक विचार फुडें आयिल्लो तातूंतल्यान फुडल्या येवपी काळांत एक आंदोलन, एक सक्षम अशें गोंय राखपाचें आंदोलन आतां सुरू जातलें हें आतां निश्चित जालां, कन्फर्म जालां. 39A आनी 17(2) हे जे अमेंडमेंट आशिल्ले मूळ TCP एक्टाक, ते कोड ऑफ कम्युनिदाद आनी बाकीचे जे सगळे आमचे जे कायदे आसा जमनी राखपा खातीर ताका छेद दिवपी, ताकाच कॉन्ट्रडिक्ट करपी अशे हे अमेंडमेंट्स आशिल्ले. हें जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें पुराव्या सकट हें ते दिसा स्पश्ट करून सांगलें. तांचें म्हणणें अशें की खरें म्हणल्यार
ते जे अमेंडमेंट जाल्या ते जे दुरुस्ती जाल्या त्या कायद्याक जी दुरुस्ती हाडल्या ती गोंय राखपा खातीर न्ही तर गोंय खावपा खातीर, गोंयच्यो जमनी लाटपा खातीर, बिल्डर लॉबीचे चोचले पुराय करपा खातीर आनी खुबश्या जाणांची ती बोल्सां जी कितें आसा ती भरपा खातीर 39A आनी 17(2) हाचे बेनिफिशरी कोण असोय प्रश्न ताणें केलो. तुमी एकदां पळया, तुमकां लक्षांत येतलें ताचो फायदो सगळ्यांत चड कोणें उठयला. तर तांचें म्हणणें राजकारण्यांनी ताचो बऱ्या पैकी फायदो उठयला. जे कन्वर्शना खातीर जाणीं एप्लिकेशनां धाडचें ती एप्लिकेशनां राजकारण्यांचीं आसा, जे टॉप राजकारणी आसा गोंयचे तांची एप्लिकेशनां आसा, तांची फॅमिलीची एप्लिकेशन्स आसा आनी ताच्या अंडर हजारांनी स्क्वेअर मिटर, लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट जाल्या किंवा फुडें आनी जावपाची आसा. सो तांचें म्हणणें अशें की हें सगळें रिवर्ट जावपाक जाय. त्या अमेंडमेंटाच्या अंडर ज्यो ज्यो जमनी कन्वर्ट जाल्या त्यो परत सारक्यो जावपाक जाय, आसा तश्यो जावपाक जाय. त्या जमनींनी कितेंच येवपाक जायना. त्या जमनीचे अंडर शेतांनी जे कांय कन्स्ट्रक्शनां आयल्या, दोंगरांचेर जी कांय कन्स्ट्रक्शनां आयल्या, न्हंयचे देगेक कांय जी कन्स्ट्रक्शनां आयल्या आनी ओवरऑल नो डेव्हलपमेंट झोन मोडून जे सेटलमेंट केल्या ते सगळें आतां रिवर्ट जावपाक जाय, नाजाल्यार आमी ओगी रावचे ना. मार्च आतां येवपी म्हयन्या सावन गोवा विधानसभेचें अधिवेशन सुरू जावपाचें आसा आनी हें बजेट अधिवेशन म्हणजे बजेट त्या हातूंत फूल बजेट पास करपाचें ह्या पयलींच जाहीर जालां. ह्या अधिवेशनाक आमी एक ड्राफ्ट तयार करतले बिलाचो आनी हें बील कितें आसतलें जाल्यार गोंय कशें राखप, गोंयचें अस्तित्व कशें टिकून दवरप फुडल्या पिळग्यां खातीर, गोंयच्यो जमनी कश्यो सुरक्षीत दवरप आनी ज्यो ज्यो गजाली चुकीच्या पद्दतीन जाल्या त्यो कश्यो रिवर्ट करप, अश्यो सगळ्यो गजाली ह्या ड्राफ्टांत आसतल्यो. हें बील गोंयकारपण प्रोटेक्ट करतलें, गोंयची अस्मिताय प्रोटेक्ट करतलें आनी ओवरऑल येवपी ज्यो कांय पिळग्यो आसा फुडल्यो तांच्या खातीर गोंय कशें राखून उरतलें ताची काळजी घेवपाची कॅपेसिटी जी सक्षम अशी तांची जी त्या बिलाची एक स्ट्रेंथ आसा जाका आमी म्हणटा ती त्या ड्राफ्टांत ताणें सगळें आपलें तन मन लावन तें बील हें ड्राफ्ट बील ते तयार आतां करपाचें चालू ताणें केलां. ते गव्हर्मेंटा कडेन ते दितले आनी गव्हर्मेंटाक सांगतले हो ड्राफ्ट बील तुमी विधानसभेंत पास करा, जेणे करून ज्यो कांय चुको जाल्या ह्या पयलीं त्यो सुद्दां दुरुस्त जातल्यो. पण सरकार तें आयकतलें काय कितें, सत्ताधारी तें आयकतले काय कितें, कारण सद्याच्या TCP खात्यान ज्या तरेन परमिशनां दिल्या, ज्या तरेन बिल्डर लॉबी सांगतात तशें तश्यो सायनी मारल्या, झोन बदलल्या, कन्स्ट्रक्शनां मेगा प्रोजेक्ट हाका ज्या तरेन तांणी परमिशनां दिल्या ती जर पळयली आनी ती जर स्पीड पळयली आनी तो जर एकूण आवाको पळयलो जाल्यार गोंय काय फुडल्या पिळगे खातीर उरपाची शक्यताच ना. पण कांय लोक अशे आसा, गोंयकार अशे आसा तांकां गोंयकारपणाची खूब खूब मोठो अभिमान आसा आनी ते जनरेशन टू जनरेशन ते टिकचें हे मताचे ते आसा. राजकारण्यांनी जर विनंती मान्य केली ना जाल्यार कितें असो प्रश्न जेन्ना संपादकांनी विचारलो, तुमचें कितें आसतलें, तुमची रिएक्शन कितें आसतलें किंवा तुमी कशे तरेन फुडें वतले, कशी एक्शन तुमची आसतली, काय तुमी असो सर्वसादारण सजेस्टीव हें आसा तुमचो एक सद्याचो रोल तोच घेवन वतले काय तुमी रस्त्यार देंवतले, असोय प्रश्न फर्दीन रेबेलो आनी तांच्या सांगात्यांक पत्रकारांनी केलो, म्हणजे संपादकांनी केलो. तेन्ना तांणी सांगलें की आमकां हें आंदोलन तशें गांधीवादी पद्दतीन म्हणजे सत्याग्रही पद्दतीन किंवा अहिंसक पद्दतीन आमकां तें जाल्लें जाय. आमी शक्य तितके आमी शांत रावन आमचे डिमांड्स
पुराय करपा खातीर आमी धडपडटले. पूण समजा सरकारान आयकलेंच ना जाल्यार आमकां दुसरी भाशा बरे तरेन येता ती कशी वापरप आनी ती कशी उलोवप आनी ती कशी प्रत्यक्षान हाडप हें आमी पळयतले. सद्या इनफ इज इनफ ह्या बॅनरा सकयल गोंयभरांत एक जागृतीची एक चळवळ सुरू जाल्या. शिक्षक, स्टुडंट्स, एडवोकेट्स, बाकीचे सगळे नागरीक, वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले नागरीक, अशे सगळ्यांच्यो गाठी भेटी सद्या सुरू जाल्या. फाल्यां जर प्रसंग पडलो आनी जर आंदोलन उबें करपाचें जालें जाल्यार ह्या सगळ्या लोकांची आमी मदत घेतली अशें ताणें सांगलां. आनी ही मदत आमी अशे तरेन घेतले की आमी गरज पडटा तेन्ना पूर्ण ताकदीन रस्त्यार देंवतले. तेन्ना आमी अहिंसेची भाशा किंवा आमी जे शांत आतां सद्या उलयता किंवा आमी सरकाराक जे सजेशनां करता आनी जे तरेन आमचो सद्या एक शांतता पद्दतीन सगळें चल्लां, आमी सदांच तशे आसतले अशें आमकां सरकारान गृहीत धरचें न्हय अशें तांणी म्हणलां. एकूण सगळो जर एक तांची बॉडी लँग्वेज किंवा तांचो एकूण एक होळो जर पळयलो जाल्यार येवपी काळांत तांचें म्हणणें आशिल्लें की आमकां ना म्हणल्यार 1-2-3 म्हयने लागतले सगळी बेजीक तयारी करपा खातीर, लोकांक एकठांय हाडपा खातीर, लोकांचे तांकां आमची भुमिका सांगपा खातीर, मांडपा खातीर. उपरांत जेन्ना 3 म्हयने सोंपतले तेन्ना खंय तरी पावसाक सुरवात जातली. पावसांत आंदोलन तशें मोठें आंदोलन हें जावप कठीण. पूण सादारण फाल्यां जर आंदोलन जालें, प्रत्यक्ष आंदोलन रस्त्या वयलें, तें एक सादारण सप्टेंबरा पासून सुरू जातलें आनी तें फुडें चलतलें. सद्याचो जर एक पाठिंबो पळयलो इनफ इज इनफ ह्या चळवळीक जाल्यार तो खूब मोठ्या प्रमाणांत आतां मेळपाक लागला. सगळ्यांनीच म्हणजे एका उल्या सरशी आतां लोक येवपाक लागले. लोक बेजार आसा. लोकांक खंय तरी कोणी तरी उबो रावचो आनी गोंया खातीर आवाज काडचो. आमी ताच्या फाटल्यान रावतले हें लोकांचें एक सादारण मत आशिल्लें किंवा तांची एक मनीशा आशिल्ली. आतां फर्दीन रिबेलो हांच्या निमतान लोकांक एक बऱ्या तरेन एक कोण तरी ताच्या हाचेर पळग्याचेर लोक आतां उबे रावपाक शकता आनी फुडें वचपाक शकता. तांणी एक गजाल आनी स्पश्ट केली आनी तोखणाय केली. चिंबलकारांनी ज्या तरेन आतां मेरेन आपलो गांव वाटावपा खातीर ज्या तरेन लढो दिला ताका सॅल्यूट. तांणी आपलो गांव वाटयता आसतना आपल्या कित्याचीच पर्वा केली ना. ते एकठांय रावले आनी तांणी लढो दिलो. तांणी तो यशस्वी केलो. अजुनूय कांय गजाली जावच्यो आसा. लोकांनी अजून माघार घेवना. आयज तर चिंबलकार आझाद मैदानाचेर पावल्या पणजीच्या आनी थंय आतां आंदोलन तांणी सुरू केलां. फाटीं सरपाचें ना. जो मेरेन सरकार सगळ्यो गजाली लिगली करना तो मेरेन आमी फाटीं सरचे ना अशी भुमिका तांणी स्पश्टपणान घेतला. तांचें कौतूक फर्दीन रिबेलो हांणी केलें. जस्टीस फर्दीन रिबेलो हे एकूण तांचे जर तयारी पळयली, तांणी जे कागदोपत्री ज्या तरेन एक थोडीशी तयारी केल्या, सरकाराक निवेदनां आसूं, मागीर ते ड्राफ्ट बील आसूं किंवा चार्टर्ड आसूं ऑफ डिमांड्स, हे सगळे सिस्टमॅटीक अभ्यास करून तांणी केला. आनी कायद्याचे हातूंत खंयच लूप होल उरचो ना, लूप होल्स उरचे ना अशे तरेन तांणी ती सगळी तयारी केल्या अभ्यास करून. आनी आतां सगळ्यांत आनी एक तांच्या ह्या चळवळीक एक घटसाण मेळच्या नदरेन आनी एक घडामोड अशी जाल्या. सुप्रीम कोर्टाचे माजी चीफ जस्टीस भुशण गवई हांणी आपल्या पाठिंब्याचें पत्र हें फर्दीन रिबेलो हांकां धाडून दिलां. ताचे फाटोफाट आतां सुप्रीम कोर्टाचे आनी एक जज, रिटायर्ड जज अभय ओक हांणी आपलो पाठिंबो ह्या आंदोलनाक, ह्या चळवळीक गोंयच्या आनी पाठिंबो दिता आसतना आपलेंय पत्र दिलां. खुबशे जाणां कडल्यान ओवरऑल एक सपोर्ट मेळपाक लागला. सुप्रीम कोर्टाची एक जज
जी जाणी आपलो पयरच एक हियरींग घेता आसतना कांय जी निरीक्षणां नोंदयल्यां. ताणें म्हणलां की गोंयचे मुंबय जावपाक फावना. ज्या तरेन गोंयांत विकास सद्या सुरू आसा तो गोंयच्या मुळार येवंक शकता. ज्या तरेन कोस्ट लायन काबार करपाचें जें सद्या एक यत्न सुरू आसा तें जावपाक फावना. गोंयचें अस्तित्व, गोंयची आयडेंटिटी ही कायम उरपाक जाय अशें ताणें हें केलां, म्हणलां. सो ह्यो सगळ्या गजाली घेवन सद्या गोंयांत एक आंदोलन उबें रावपाक लागलां. राजकीय पक्ष जे विरोधी राजकीय पक्ष आसा त्या सगळ्यांनीच ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिला. तांणी म्हणलां की खरें म्हणल्यार तांणी तें करपाक जाय आशिल्लें, तांणी तें खंय तरी फाटीं उरलें. आतां आमी फुडाकार घेतला, आमकां तांणी पाठिंबो दिला, म्हणजे पक्षांनी, विरोधी पक्षांनी. सो तांचेंय तांणी स्वागत केलां. आनी एकूण जर परिस्थिती पळयली आनी जर हें आंदोलन तशें उबें रावन जर त्या क्षमतेन, त्या तिडकीन, त्या नेटान जर तें फुडें गेलें जाल्यार इलेक्शनाच्या तोंडार BJPची परिस्थिती बिकट जावंक शकता. हें आतां सावनच दिसपाक लागलां. ह्या आंदोलनाक तशी राजकीय पार्श्वभूमी कांयच ना. पूण जशें जशें आंदोलन फुडें वतलें ताचो सगळ्यांत मोठो फटको हो राजकारण्यांक आनी राजकर्त्यांक आनी सत्ताधाऱ्यांक बसतलो. हेंवूय तितकेंच स्पश्ट आसा. इश्टानो, ही चळवळ गोंयच्या राखणेच्या दृश्टीन, गोंयच्या अस्तित्वाच्या दृश्टीन ही चळवळ आतां एक काळाची गरज जावन पडल्या अशें आतां सगळेच म्हणपाक लागल्या. आमी आमचें मत तेंच आसा. ही चळवळ घट जावपाक जाय. गोंय जर राखतले जाल्यार सरकाराक निवेदनां दिलीं आनी लोकांनी त्या गांवच्या लोकांनी विरोध केलो जाल्यार हें सरकार आयकना. सरकाराक मोठ्या ताकतीची भाशा बरी कळटा. आतां ती भाशा सरकाराक कोण तरी सांगपाक उबो रावला. आमी सगळे ताचेर स्वागत करता. आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां आवडले, योग्य दिसले जाल्यार हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंदया. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.